मंगळारा सांतिनेज पणजे घाल्ल्या धाडीन वजन माप खात्यान 713 स्पीड लिमिटर्स जप्त केले। बाजारात तांचे मोल खंय साधारण 75 लाख। स्पीड लिमिटर्सांच्या बॉक्साचेर खंय मॅन्युफॅक्चरिंग तारीख ना, कंपनीचो सारको पत्तो ना आनी वजन मापाच्या नजरेन बाकीच्यो बंधनकारक गजाली नमूद केल्ल्यो ना। हांगा आमकां कळ्ळें की हांगा मॅन्युफॅक्चरिंग आसा, मॉडल नंबर आसा, सिरियल नंबर आसा, बॅच नंबर आसा, MRP आसा, व्हेहिकल टायप आसा आनी हांगा तुमी पळयत आसतना खंयच बरोवन ना हे केन्ना मॅन्युफॅक्चर केल्लें तें। मॅन्युफॅक्चरिंग डेट ना, प्री पॅकिंग डेट ना आनी हांगा फक्त हेंच्यांनी हें बरयल्लें आसा टोल फ्री नंबर हे नंबर, पण हांगा फक्त बरयल्लें आसा रोज मेरिटा ऑटोटॅक प्रायवेट लिमिटेड परवानो HP इंडिया। आमकां कांयच खबर ना हो कोण तो म्हणून। आणि सगळे तांणी स्टॅम्पेड इंकान घाला, सगळे जे डिक्लेरेशन आसा पळय ते तांणी स्टॅम्पेड इंकान घाला आनी तांची जी डिक्लेरेशन आसा पळय ती आमच्या रुल्सा प्रमाणे बसनात। आमच्या वेट्स एंड मेजर म्हणजे लिगल मेट्रोलॉजी रुल्स आनी एक्ट आसा पळय त्या प्रमाणे अमक्याच तरेन ती सगळी घालपाची आसता डिक्लेरेशन्स, पण तांणी घाल्लेली डिक्लेरेशन ताजे प्रमाणे ना। इट डू नॉट कन्फर्म विथ द वेट्स एंड मेजर एक्ट एंड रुल्स। इन्स्पेक्शन केल्लें आसा, इट इज रफली अराउंड 70 lakhs, एप्रोक्सिमेटली 70 lakhsचो स्टॉक आसा। ओके, सो कितले पीसीस उखल्ले का फुल कन्साइनमेंट शॉप तेंचो सीज केला तुमी? आमी सीज केल्लो आसा एंटायर स्टॉक अराउंड 700 नंबर्स एप्रोक्सिमेटली मोड असले एप्रोक्सिमेटली 700 पीस कन्फिस्केट केल्ले आसा। सोमारा फातोडेर म्हापशा धुळेरान नेटान वाऱ्यान आमो ट्रान्सफॉर्मराचेर पडलो। लोकांच्या लायटीचे हाल जाले। सोमारा फातोडे सावन रात मेरेन लायट ना, लायटीच्या खात्यान रातची लायटीची तात्पुरती व्यवस्था केली आनी परत मंगळारा सकाळी काम सुरू केले। सांज मेरेन लायटीचे खांबे आनी ट्रान्सफॉर्मर जाग्यार घालपाचे काम जाल्ल्यान निमणे मंगळारा सांजे धुळेरान लायट आयली। सकाळी 3:30 वाजता पावस येयलो आनी वारें कशें येयलें। वारें येवन बरें वारें ताका झप करून तो 3:30 तो आमो मोडोन पडलो मुनासून पडून तरी लायट सगळी ऑफ जाली। लायट गेली आनी 2-3 खांबे मोडले, ट्रान्सफॉर्मर डॅमेज जालो, तशें खुबशे लुकसाणी जाले। हेजे पयलीं हांवें पर्सनल मुन्सिपाल्टीन खूब फावटी सांगलेलें तो पडटलो म्हणून सांगलेलें, तरी आसतना तेंच्यांनी कांय लक्ष घेतलें ना। आहा आमचो नॉर्मन न्हू, तेणी सुद्दां लेटर ऑफिशियल लेटर केल्ली, मुन्सिपाल्टीन केल्ली, कलेक्टरान केल्ली आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान केल्ली। येन खूब प्रयत्न केले, तरी आसतना तेणी कोणी दुर्लक्ष केलें आनी ही दुर्घटना घडली। लायट कितलो वेळ जाला? लायट सकाळी 3:30 पासून ना, सकाळी सबंदीच ना, सबंदी सायज ना। जेन्ना तो उतर जाल्यार 5-6 वरां पयलीं लायट चालू करता। पणजे सावन यो वच करपी इंटरस्टेट बसी आता म्हापशा मेरेनूच यो वच करतल्यो। तिसऱ्या मांडवी पुलाचे काम सुरू जाल्ल्यान येरादारीक आडखळ जावची न्ही म्हूण मालवाहू ट्रक आनी आंतरराज्य बसीक सकाळी 8 ते 10 मेरेन मांडवी वेल्या दोनूय पुलावेल्यान यो वच करूंक बंदी घाल्या। ही व्यवस्था तात्पुरती म्हूण ट्रॅफिक पुलीस सांगतात। पणजे यो वच करपी आंतरराज्य बसींक आता म्हापसा निमणो स्टॉप। मडगांवां फोंड्या वतले जाल्यार तांकां दिवचलच्यान व्हाया बाणस्तारी रस्तो धरचो पडटलो। वी आर इन द ट्रान्झिशन स्टेट, ज्या टायमार आमी असले काम चालू करतात तेन्ना असले प्रॉब्लेम्स डेव्हलप जातले। ताका लागून इन फ्युचर जर असो प्रॉब्लेम जालो देन वी हॅव टू एक्वीप अवरसेल्स विथ सफिशियंट ऑर्डर्स। ताका लागून तो पयलो ऑर्डर आसा ती इट इज स्पेसिफिकली फॉर दीस टायप ऑफ अ सिच्युएशन। जर तर अशें सिच्युएशन तयार जालें देन वी वील क्लोज डावन द ओल्ड ब्रिज आनी तें आमी बंद करता पळय तें कोणाक कळचें ना, बिकॉज इट इज इन द मिडल ऑफ द नायट, रातच्या टायमाचेर वेन द ट्राफीक इज लिस्ट। एंड बेर वन थिंग इन मायंड, आमी ओल्ड पूल अशा टायमारूच बंद करतले जेन्ना न्यू पार्ट दोन्ही ब्रिज एका बरोबर बंद जावचे ना। सो तें पॅनिकी सिच्युएशन तकलेन हाडनाकात। आनी दोनूय वटेन चडटेक मालीम आनी देंवता थंय रस्त्याची कार्पेट एरिया सामकी कमी जाल्ल्या कारणान रस्तो सारको अशीर जाल्लो आसा। आतां व्हडले जेन्ना ट्रेलर्स येवपाक लागले आनी ते ट्रेलर 2 फावटी बंद पडले आनी क्रेन हाडून जेन्ना पसून ते ट्रेलर ओडून सायडीक व्हरता
तेमसर ते हेवटेनूय लायन लागपा लागली, हेवटेनूय लायन लागपा लागली. अँड टू क्लियर दीस सिच्युएशन इट वॉज टेकिंग अराउंड 1 to 1.5 hours. So a decision has been taken that heavy vehicle during daytime, म्हणजे when the traffic is at its peak during सकाळचे 8 ते रातचे 10 पर्यंत पीक आवर्स माझो, वी विल डायवर्ट द ट्रॅफिक फ्रॉम करासवाडो एक वटेन आणि हे वटेन बाणस्तारीचे. ऑल हेवी व्हेकल्स एक्सेप्ट रूट बसीस विच आर ऑपरेटिंग इन गोवा, कळ्ळें न्ही, म्हणजे हे इंटरस्टेट बसीस मुंबय बेंगलोर आतां हय बारीक बारीक ज्यो पळय रूट्स आसात, फॉर एग्जाम्पल सावंतवाडी म्हणजे हे हय लागीं लागीं, this we can permit, that's not an issue. Because the bridge work is going on, this is a temporary order which has been issued. Yes, till completion of the bridge it will go on. Once the bridge is completed, bridge is being built to accommodate these vehicles. घेऊया एक ब्रेक.